अभ्यासक्रम तयार ना, शिक्षकांची तयारी ना आणि दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणाखाला भाजप सरकार राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लावपाची गडबड करता। हें जर अशा गडबडेन चालीक लायलें जाल्यार मागीर आमच्या विद्यार्थ्यांच्या फुडारा कडेन आमी खेळटात। सरकारा कडेन आमची विनवणी आसा हें चालीक लावपाची गडबड करची न्हय। पयलीं पुराय तयारी करात आनी मागीरूच चालीक लायात म्हूण गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय उलयला। RDXGOA ब्युरो रिपोर्ट। न्यू एज्युकेशन पॉलिसी गव्हर्नमेंट न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचेर आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स नवो सेक्रेटरी एज्युकेशन प्रसाद लोलयेकर आमी प्रेस कॉन्फरन्स दिला ते पळयला। प्रसाद लोलयेकर म्हणटा एक गोंयकार बरो ऑफिसर, पूण तो पयरूच एज्युकेशन सेक्रेटरी जाल्लो आहा। ताजे पयलीं जेन्ना विधानसभेचें अधिवेशन जालें, विधानसभेच्या अधिवेशनात सगळ्यांचें मत आशिल्लें, चड करून आमच्या ओपोजिशनाचें, की जर तुजी तयारी जावंक ना जाल्यार न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचें इम्प्लिमेंटेशन पोस्टपोन करप, जे दुसरे स्टेटींनी केल्लें। आतां तयारी म्हणल्यार कितें? सरकाराची तयारी अजून जावंक ना हें कशें कळटा? बाब प्रसाद लोलयेकरानूच सांगलां आपल्या प्रेस कॉन्फरन्सात की आमकां ब्रिदींग स्पेस जाय आनी स्कूल रिओपनिंग आमी पोस्टपोन करतात टू जुलय 1 हाजो अर्थ कितें? की गव्हर्मेंट इज नॉट प्रिपेर्ड। सो एक म्हयन्या खातीर ते ट्रेन करतात। कोणाक ट्रेन करतात? टिचरांक ट्रेन करतात। एंटायर सिलेबस टीचर्स विल बी ट्रेन्ड इन ऑल द सिलेबस इन 1 मंथ। अरे हू आर द स्टेक होल्डर्स फॉर एज्युकेशन? अ न्यू एज्युकेशन पॉलिसी स्टेक होल्डर्स आर पेरेंट्स, टीचर्स एंड स्टुडंट्स। टीचर्स आनी पेरेंट्स एंड स्टुडंट्सांचे हांगा पडून वचूंक ना। पेरंटाक आज मेरेन संवय कितें आहा की ट्युशनाक भुरग्याक धाडप, ताणें एग्जाम आन्सर करप, ताका रिजल्ट बरो येवप। आतां 5वी मेरेन एग्जाम आसची ना, एसेसमेंट आसतलो। पयलीं पेरंट्स प्रिपेर्ड आहात, हें एक जालें। दुसरें, भुरगे तयार आहात, आर द स्टुडंट्स रेडी फॉर दीस थिंग? मागीर एक सामंत कमिटी म्हणून आहा, हे सामंत कमिटीक ताणें 6 म्हयन्याचें एक्सटेंशन दिलां। वॉट इज सामंत कमिटीज रोल? सामंत कमिटीज रोल इज दॅट दे विल ब्रिंग कल्चर, हिस्ट्री ऑफ गोवा into the syllabus. म्हळ्यार कितें? ओपिनियन पोल गोंयांत जालो, गोंय साल्वार जालें, कोणा खातीर जालें? हें वचून सिलेबस रेडी जावंक ना। तांणी 6 म्हयने एक्सटेंशन मागलां। दॅट मिन्स युअर सिलेबस इज नॉट रेडी, युअर टीचर्स आर नॉट रेडी, युअर स्टुडंट्स आर नॉट रेडी. Why are you implementing it? You demanding to? I feel that the NEP should be the general consensus in the debate on NEP was that NEP should have been postponed. आणि एक ताजे फुडें एक कसलें तरी हें आहा, I made a point of it. It's called, ते मरे तातूंत that has to be translated into कोंकणी आनी मराठी. एक हें आहा ताका, नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्क फॉर फाउंडेशन स्टेट. It is required under NEP that this should be translated in the mother tongue of the respective state, which is Konkani and Marathi. हे जावंक ना. So in other words, if the NEP is implemented hastily, which appears to be the case, then we are playing with the lives of our children, who are the pillars of the future. भुरग्यांचे जिविता बरोबर और तांचे एज्युकेशन आनी तांचे एंटायर फुडारा बरोबर फकाणां आमी करूंक जायना. वी शुड नॉट प्ले द फूल. हातूंत राजकारण कांय ना आनी हातूंत अशी रेस ना की NEP आमी इम्प्लिमेंट केली. सुशेगाद करा, तुजी करता ती बरे भशेन करा. गोंयकार म्हणटा सुशेगाद, हें आमचे प्रमोद सावंताक करपाक जाय. सुशेगाद म्हणटकर ताकतीक आनी घाई करून कांय फायदो ना. सुशेगाद केल्यार सुद्दां आमी 2 5 year प्लॅन चुकून वचून आमचे पर कॅपिटा इन्कम, एज्युकेशन, हेल्थ सगळे पॅरामिटरान आमी रेस्ट ऑफ द कंट्री परत फुडें. सो एज्युकेशन पॉलिसी मातशी तर पोस्टपोन जाली. मी सगळे स्कूल मॅनेजमेंट तांकां बरोबर कॉन्फिडन्सान घेतले, जाल्यार कांयच कोणाचें कांय चुकचें ना. कसलीच रेस हांगा चालू ना. इलेक्शनां कांय फाल्यां ना. सो आय थिंक गव्हर्मेंट कॅन पोस्टपोन इट. वाय टू